भारत माता की जय। वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। ये तो बस झांकी है। आज हो जो आम्ही मोर्चा काढला, जसं प्रदीप सरान सांगले, दिल्ली ज्या भुरग्यांचेर अत्याचार जालो तेचे आमी प्रत्येक तालुक्यान प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी हो मोर्चा काडलेलो आसा, एक सगळ्यांक दाखोवन दिवपाक की त्या भुरग्यां बरोबर जेन जी जे यूथ आसा ते जेन्ना उठता तेन्ना आयज तेंच्यांनी दाखोवन दिल्लें आसा की धर्मेंद्र प्रधान जर रिजायन जावं शकता जाल्यार ही फक्त पावर आसा ती जेन झी पावर आनी युथाची पावर. हे म्हणटाले की ह्या सरकारान रेजिग्नेशन जायना, पूण जर यूथ एकठांय जाले जाल्यार कितें जावं शकता आयज भुरग्यांनी दाखयल्लें आसा. ह्या भुरग्यां बरोबर सॉलिडेरिटी म्हण आयज आमचो हो मोर्चा आसा आनी हो एक पीसफूल मोर्चा जो आमी घेवन वतले फुडें. थँक्यू. वयता हो म्हादई डिस्ट्रिक्टा मार्फत वयता. हो मोर्चा आमी आमच्या स्टुडंटाच्या सपोर्टाक करता. जो आयज जे 22 तारखेच्यान जो लाठीचार्ज जालो आनी त्या 22 तारखेक विनाकारण त्या भुरग्यांक हेंच्यांनी लाठीचार्ज केलो. ते आपले विशय घेवन आपलो प्रॉब्लेम घेवन सरकारा कडेन मांडून येयल्लेले. थंय हेजे कडेन मांडून आमचो जो कितें प्रॉब्लम आमकां त्रास खंयचे सिस्टमी कडसून जाता जाल्यार आमकां आमच्या डेमोक्रेसी मार्फत आमी ती गव्हर्मेंटा कडेन दवरपाचें एकमेव साधन आसता तेंचें. सो तेंचे आयकना, खंय आयकना म्हणून जंतर मंतरा कडेन धरणे धरून तेंच्यांनी तो आपले हे हेजिटेशन सुरू केल्लेलें. त्या हेजिटेशनाक जी मारबडय विनाकारण हेंच्या सिस्टम फेलियरा खातीर जाली आनी जे लोकांक जे युथांक जे त्रास जाले, ते स्टुडंटांक त्रास जाले, आयज ते त्रास जाले इतके दिसा हे कोणा पासून जाले? हे गव्हर्मेंटा पासून जाले. विनाकारण तांकां केले ना. सो तेंचो आमी काँग्रेस पार्टी मार्फत मागता की गव्हर्मेंटान त्या स्टुडंटा कडेन माफी मागची. तेजो हो राजनामो हो पर्याय न्हू. राजनामो दिलो तो बरेंच केलें, तेंची मागणी आसलेली, पूण त्या भुरग्यांची माफी मागप हें गरजेचें. देव बरें करूं. वंदे मातरम। ये तो लड़ाई बाकी है। ये तो सिर्फ झांकी है। आधी लड़ाई बाकी है। ये तो सिर्फ झांकी है। आधी लड़ाई बाकी है। ये तो सिर्फ झांकी है। आधी लड़ाई बाकी है। ये तो सिर्फ झांकी है। आधी लड़ाई बाकी है. बोलो बोलो भारत माता की जय। बोलो बोलो भारत माता की जय। वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम. लड़ाई बाकी है। एक अभी झांकी है। आधी लड़ाई बाकी है। एक अभी झांकी है। आधी लड़ाई बाकी है। वंदे मातरम, वंदे मातरम. भारत माता की जय. भारत माता की जय. जे स्टुडंटाचे भारतभर जे पळय आंदोलन चलतालें ह्या सरकारच्या अन्याया विरुद्ध, ताजे आज शिक्षण मंत्र्याच्या राजीनाम्यान आमची अर्दी लढाई आमी जिखल्यात. पूण हेच जर ह्या मोदी सरकारान एक 15 दीस 20 दीस फाटीं जर केल्लें जाल्यार ह्या जे भुरग्यांक विनाकारण जो पळय हांच्यांनी मार दिला, तांची रक्त सांडल्यात, हे घडचें नाशिल्लें. हो फक्त ह्या मोदी सरकाराचो आनी हे जे ताजे जे पळय लोक आसात थंय तांच्या इगोक लागून, तांच्या अहंकाराक लागून हे सगळें घडलां. हेजो आमी निशेध करतात. तरी आज तरी ह्या सरकाराक बुद्ध आयली आनी त्या धर्मेंद्र प्रधानाचो तांच्यांनी राजिनामो घेतलो. ही अत्यंत आमच्या दृश्टीन, भुरग्यांच्या दृश्टीन बरी गोष्ट आसा. पूण अजून आमची लढाई सोंपना. ह्या भुरग्यांचेर जो अन्याय जाला तांकां अजून न्याय मेळपाची गरज आसा. त्याच्या खातीर आजचो हो आमचो एक सायलंट मोर्चा आमी काडटात.